दीप बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस तांक कोणाच्या पदवेन हें तुमी केलें, कोणाच्या नांवान तुमी केलें म्हणून इसारल्या सवालाक पेद्रून धैर्यान जाप दिवचें आमी पळयता. एका काळार वस्सो पेद्रू थंयसर जेजूचें मरण जाल्या उपरांत भियान आपणाच्या कसबेक परत फाटीं येता. हांव मासली पागोवंक येता. कोणी जर तर येतात जाल्यार तुमी येया म्हणून आसली अशी सांग की आपूण व्हरून परत त्या संवसाराच्या खामाक तो बुडटा. पूण ताका आपयलें जेजू क्रिस्तान मनशाचे पागी करता म्हूण ताका आपयलें एक अद्भुत कर्ण. हांव एक पातकी सोम्या म्हजे तावन पयस सर हांव तुजो पाटलाव करता म्हणून फाटल्यान गेल्लो पेद्रू परत जेजू क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत निराशी जावन थंयसर परत त्याच एका दोणीर चडटा आनी थंय मासली पागोवंक येता. आनी मासली थंयसर मेळनातली पळोवन थंयसर तो घाबरता. पूण जेजू क्रिस्त परत येवन तेंच अद्भुत ताच्या मुखार करता. जायत्यो मासल्यो सांपडटात पूण पेद्रूक जेजूची वळख कळना. पूण जेजूचो मोगाचो शिस थंयसर जुवांव ताका सांगता होस्स सोमी, होस्स धनी म्हणून थंयसर ताका दाखोवन दिता आनी थवळ पेद्रूक थंयसर जे सोम्याची वळख कळटा. येया म्हज्या सांगाता जेवया म्हणून तांच्या सांगाता जेवता जेजू क्रिस्त. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू क्रिस्त तांकां ताचें प्रकटण करून दिता. आनी तो पवित्रत्म्या भरीत जावन वय केदाला पवित्रत्म्याची सकत ताचे थंय आयली. थंयसर पवित्रत्म्याची सकत आयल्या उपरांत पेद्रू परत त्या संवसारा फाटल्यान वचून बगर जेजूचें काम सुरू केलें मात्र न्ही धैर्यान कोणाच्या पदवेन कोणाच्या नांवान तुमी हें केलें म्हणून इसारल्या सवालाक तो जाप दिता. तुमी कुर्सायल्या आनी परत पुनर्जीवन जाल्ल्या त्याच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव हें करनासता म्हणून तो धैर्यान जेजू क्रिस्ताचें नांव सांगता आनी तो पुनर्जिवंत जाला म्हणून तो साक्ष दिता भाव भयणीनो. तवळ पर्यंत भियानासलो कोणें ताका तर उगडापें केलें त्या पवित्र आत्म्यान. वय जेजू क्रिस्तान ताच्या मोतीक उजवाड हाडलो आनी ही शुभ वार्ता ताचे थंय मास जाल्ले वरवीं थंयसर जेजूक तो साक्ष जावन रावलो आनी धैर्य ताचें थंय भरलें. थोंट्याक थंयसर थोंटेपण काडन थंयच सोडून बगर शुभ वार्ता ताका दिली. एकल्यांक त्या व्यक्तीक उपयोग करन आनी शुभ वार्ता दिवंक धैर्य घेतलें. आज भाव भयणीनो आमच्या जिणेंत जायत्यो अद्भुतां जातात पूण अद्भुत आमकां जेजू विशयान सांगूंक आमकां कुमोग करिना. बगर केदाळा जेजूचें प्रकटण आमकां जाता. जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जीवनपण मरण आमकां अर्थ जाता. तवळ मात्र आमकां त्या जेजू खातीर जियोंक जाता, साक्ष जावंक जाता आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान बरोवंक जाता आनी धैर्यान बरोवंक आमकां साध्य जाता. तर आमी अद्भुतां पळोवची नाकात बगर जेजू क्रिस्त कोण म्हणून आमी जाणा जावया आनी ताका जाणा जावचेंच सस्नीक जिवीत. आमेन.